कुटुंबात आमच्या श्रृंगार वाढून तिचा कमर मोडून कोंकणी आमची मायभास आणि कोंकणीत एक पिंतूर येता म्हणटाना आमकां सुमेस्तांक अभिमानाची गजाल. ह्या सोबीत सुवाळ्याचेर कोणूच प्रोड्युसर नासतना कोंकणी मायेच्या उस्क्यार नेल्लो पेरमनुरान एक अपूर्व अशें कोंकणी पिंतूर आज कोंकणी मायेच्या उस्क्यार दवरलां. येदोळूच आज 3 प्रदर्शनां आसतलीं, 2 हांगासर आनी 1 लागशिल्ल्या पडबिद्रेंत. अशें आसता 10 प्रदर्शनां येदोळूच आमी केलोलीं आसात आनी सर्व प्रेक्षकांतून भोव अपूर्व असो आमकां पाठिंबो मेळ्ळलो आसा. तुमी 26 तारखेर हे लोकार्पण जाताना तुमच्या कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक सांग जाय तर आज ह्या फिल्माक प्रोड्युसर नांत म्हणल्या ह्या आमच्या उद्वेगाच्या उल्याक तुमी खर्चावरणी चड मोल दिवन आमकां पाठिंबो दिल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मान बगावन गौरव असो मोग असो मान असो येवकार हांव आशेतां. हांव जियो अग्रार. माय डियर फादर हे भितर कशें हाची काणी कितें ती पळोवन बोगीचे सोडून कोणीय सांगल्यार खंडीत जावन ताची ती रूस साकोंक जायशी ना. ह्या वखदाक आमच्या मजगत आमकां सांगोड्यांक सहकार दिलोले, दान दिलोले, पोषक जालोले साबार महान व्यक्ती आसात. तांच्या पैकी हांगा थोड्यांक हांव फुडें आपयतां आनी आयच्या वेदिकार्याक तांकां मोगाचो उलो दितां. आमच्या मजगत आसात अलोयसियस कॉलेजीचे वायस चान्सलर जावन आसचे मनादीक बाप दोतोर प्रवीण मार्टिस वायस चान्सलर. तांणी फुडें येवंक हांव विनंती करतां. मनीस लुई पिंत मान सोबनाचे मान मनीस भोवमनीस पियुष रॉड्रिगस एक अपूर्व असो उद्यमी आनी राजकीय फुडारी. सर्व कलाकारांच्या तर्फेन क्रिस्टी निनासमाक हांव उलो दितां. एकडे बोर फुडें येवचें. ह्या सगळ्या पिंतूराचो पाठीचो कोणो जावन आसा संगीत आनी हे सगळें संगीताचें निर्देशपण घेतलेलें नेल्लूचो भाव जावन आसा वनील वेगस. आनी तशेंच माय डियर फादर ह्या पिंतूराच्या बापायांचो बापय जावन आसा आमचो निर्देशक सगळे काणी रचलेलो नेल्लू पेरमन्नूर. दयाकर वेदिके उंचाक उलो दितां. एक पिंतूर म्हणटा आसतना साबार 1.5 वर्सांची मिनत कळमीत नासलेली मिनत प्रोड्युसर नासता साबार अवघडांक आमी फूड केलोलें आसा आनी सगळें आज लोकार्पण करता आसतना ह्या हप्त्यान 24 तारखेर आमकां अभिमान भोगता. ही आमी समकोन आयलेली वाट जर तर घरच्या येजमान्यातून आयकलें सर तर बरें आसा. उलो दिता नेल्लूक सुरवातेची स्वागताची उतरां आनी ताची बोगणां उसारच्या. स्वागत म्हणच्या पयलें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार धर्माक एक प्रदर्शन करचें म्हणटाना जायत्या लोकांक सांगाता घाली येता. तुमच्या हातांतले पयशे काणयोन इतल्या लोकांक सांगाता घाला न्हय. देखून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा पयल्यान पयलें. माय डियर फादर जियो सरान म्हळें 1.5 वर्साची मिनत म्हणून 2 वर्सांची मिनत. सप्टेंबर 2023 22 हे आमचें प्लॅन सुरू जाल्लें. 23 सप्टेंबर मुहूर्त केलो. 24 सप्टेंबर 2025 आमी रिलीज करन आसा. भरती 2 वर्सांची मिनत ही आमी धैर्यान मार्केटींग करन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी येदोळूच ह्या फिल्माचे रिजल्ट कितें म्हणून तुमकांय कळीत आसा आमकांय कळीत आसा. मिश्र प्रतिक्रिया म्हणली ना. सगळ्यांनी म्हणलां बरेंच जालां. त्या खातीर व्हड अभिमानय आसा आमकां. आमकां काले म्हणटात मार्केटिंगाक एक धैर्य आसा. अस्मिताय फिल्म मार्केटींग केल्लो अनुभव आसलो जाल्ल्यान
ती स्ट्रॅटजी सोडून दुसरी स्ट्रॅटजी यूज करणं ह्या पोटी आम्ही मार्केटिंग केलें बहुशा लुया चिंतून आसतो लोकांना आनी आज हें कार्य हांगासर संपन्न जायचें जाल्यार तुमी समेस्त कारण जावन आसात वेदीर आसल्या ह्या जगबापांक सर्मानेस्तांक आनी तुमकां समेस्तांकी स्वागत मागोवंक भोव अभिमान गौरवान हांव हांगासर उबो आसा. हांगासर पयल्यान पयलें हांव स्वागत करूंक आशेतां केदाळाई आमकां सांगात दिवन नेल्लो मुखार वसा. आमी आसा तुमच्या फाटल्यान म्हणून मुहूर्ताकी आमच्या सांगाता आसोन सांगात दिल्लो आमकां तेंको बसयलेलो आजून आमच्या सांगाता आसचो माणसोपणाचो अध्यक्ष बाब लुवी पिंटो तुमकां गौरवान आनी माया मोगान स्वागत मागता. आनी त्या उपरांत आसा एक उद्यमी मात न्हय राजकीय फुडारी वयते मानेस्त पियुस एल रॉड्रिगस आग्रार. आमच्या फिल्मान तुमी एक पोलीस जीप पळयतात तें पोलीस जीप दुसऱ्याच रंगाचें आसलें. तांचे कडेन आमी वाहनां विचारूंक गेल्या वेळार नेल्लो तुका खंयचो कलर जाय हांव करून दिता म्हणून त्या जिपाक पोलीस जिपाचो पेंट चेंज करून आमचे खातीर तांणी वदकसून दिल्लें आसा. मात न्हय आमच्या फिल्माकय तांणी वोड तेंको दिल्लो आसा. पियुस एल रॉड्रिगस कुटुंबा समेत आज हांगासर आसात. सर तुमकां तुमच्या कुटुंबाक माया मोगान गौरवान स्वागत मागता. आनी ताचे उपरांत आसा आमच्या सगळ्या फिल्माच्या कलाकारांचो रायभारी जावन थंयसर आज ताका आमी उबो केला क्रिस्ती निनासम. तो मनीस म्हाका खंयगी आवड नातलो एका तेंपार खंयगी ताची स्टाईल पळयतना म्हाका हो कालंगी ओवर एक्टींग करता म्हणलें हांव आज ओपन सांगता हो मनीस काले दुसऱ्याच काले तिसो म्हणलें बरें कित्याक म्हणल्यार रत्नागिरीचो सरदार नाटकांत पयले फावटी ताका कलाकार जावन हांवें वेदीर पळयल्लें आनी त्या नाटकांत म्हज्या नाटकाक तिसरें इनाम मेळ्ळें तर तांच्या नाटकाक पयलें इनाम मेळिल्लें आनी त्या दिसा सावन आमी कॉम्पिटिटर जाल्ले. पूण ताचे उपरांत केदाळ तो निनासमाक गेलो थंय तावन तो असो उबोन गेलो की हाताक धरूंक जायनातल्या तितलो पयस पावलो आनी आज कोडयाळांत एक उत्तम नाटक निर्देशक आसा जाल्यार तो क्रिस्टोफर निनासम. ताका काळजांत हांव गौरवान हांव स्वागत मागता. आमच्या फिल्मांत एक अपुर्बायेचो पात्र आनी बायले तावन बुक्को घेवसोय एक तेय भागच म्हणाजे. आमच्या फिल्मांत एक अपुर्बायेचो पात्र तो खेळ्ळा. हांव तुमकां पयलें सांगता तो कलाकार मनशाक त्या कलाकारान सुरवेर तावन अकरे पर्यंत खाण गेली ती मॅनरिजम कंटिन्युटी दुसऱ्या खंयच्याय कलाकारा कडेन हांवें पळोवना तो क्रिस्टी निनासम. आनी हांगासर आसा मानदीक बाप प्रवीण मार्टीस. केदाळय म्हाका मॅसेंजरान पुणी मॅसेज करून बरें मागोवन आसतात. आमी आदले पडी तांकां याजकांच्या प्रिमियराक ओळख दिवंक गेल्ल्या आपोवंक गेल्ल्या आनी त्या दिसा तांकां येवंक अवकाश जावना पूण आज अवचित ते हांगासर येवन पावल्यात. फक्त तुमकां आनी तुमच्या सांगात आयल्या याजकांक गौरवान स्वागत मागता. आनी हांगासर आमचे जायते कलाकार आसात. तांची वळख करून दिल्यार म्हजी उतरां आनीक लांबतात. कलाकारांची वळख करून दिना. तुमकां फिल्म जाल्या उपरांत भोवशा सकड कलाकार पळोवंक मेळटले उलोवंक मेळटले. आनी ह्या पैकी एका मनशाचें वळख करून दिवना. वळख करून दिवची गरजय ना कित्याक म्हळ्यार तो म्हजो काळजा भितरलो व्यक्ती वानील वेगस. हांव कित्याक इतलो भावूक जाता म्हळ्यार म्हज्या पयलो नाटक बुंगो त्या नाटकांत हांव आज पर्यंत म्हजो हात धरलो एकलो म्हजो फाटी कणो आसा जाल्यार तो वानील वेगस. आनी म्हजो खाशा भाव तो आसा. ह्या फिल्मांत बऱ्यांतलें बरें संगीत ताणें दिलां. बऱ्यांतले बरें ताळे आनी बॅकग्रावंड म्युजीक आनी तांत्रीक संगतींनी मस्तू ताणें आमकां सहकार दिल्लो आसा. वानील वेगसाक निजायकी हांवें व्हड मान करीजे पूण तो आमचोच मनीस म्हणले खातीर सकडांक दिल्ले बरी ताकाय माया मोगान स्वागत मागून एक बुको आनी एक मोमेंटो. वानील वेगस तुका देव बरें करूं सांगात ह्या कार्याक तुका स्वागत मागता. तशेंच हांगासर जमलेल्या तुमकां समेस्तांक काळजांत हांव
माया मोग असो गौरव असो स्वागत मागून म्हजी 2 उतरां अखेर करता. तशेंच जिओ सर हांगासर आसात हें कार्य चलोवंक तांणी कुशेन ओपल्ले आसात. जिओ सर तुमकां ह्या कार्याक स्वागत आनी मुखलेन धन्यवाद तुमी दिवन सोडिचे. आनी एक विनंती करता हांव इल्लो चड उलयलो वेदीर आसल्या मनशांनी इल्लें उणें उलयचें म्हणून. नेल्लोची पोखरीपणां खंय गेल्यार सोडिना कितेंय जावं नेल्लो तुज्या उतरांक देव बरें करूं. हांगासर मगच्यान आमकां सभारांनी पाट्टा पडल्या सभारांनी तेंको दिला आनी तांचो जर तर आतां उडास काडिना जाल्यार आमकां असलो अवकाश मेळना. जेन्ना हांव नांवां उलो करता ते करून फुलांचो मान स्विकार करूंक तांणी फुडें येवचें. भोवमानेस्त सुज सिक्वेरा निर्मार्गा भोवमानेस्त टॅनी फर्नांडीस महिमा केटर्स पेरमोदे क्लॉडी डिसूजा पेरमन्नूर नवीन लोबो बाजाल मेंबर ऑफ कोंकणी साहित्य अकादमी शांती रानीपूर सुनील वेगस पेरमन्नूर प्रिंस इलेक्ट्रॉनिक्स अन्नो बिजय अनिल कुएल्लो जॉन बी गोम्स बंटवळ रेशमा माटिस HM सेंट मेरी स्पेशल स्कूल किन्नी गोळी आणि वेगवेगळ्या थरान आमकां मोठो सहकार दिलो. आमच्या मदगत आसा सबार आमचे आर्टिस्ट सगळे आमचे आर्ट डायरेक्शन सांबाळलेले आसा. मनेस्त जोसेफ मोंतेरो सगळ्या फिल्मान पळोवचे सगळे आर्ट हाचे डायरेक्शन जोसेफाचे. डेनिस मोंतेरो सगळ्या नेसनाची विलावरी ताणें केली. आमचे फिल्म आसा 1988 89 90 91 इसवेक लग्ते जाल्लें तेन्नाची सगळी कॉस्ट्यूम डिझायन डेनिस मोंतेरो हांची. अपूर्वची पदांक लिरिक्स दिला विल्सन काटेल. देखण फुडें येवचें. आमकां आज मोमेंटो तयार करून दिल्यात ऑल्विन अग्रार. अश्विन दी कॉस्टा आमचो अपूर्वसो ताळो दिवन फामाद जाल्लो एक सोबीत संगीतकार हांगासर आसा गावपी. ಶೈನಿವಿ ಜೋಸೆಫ್ ಡಬ್ಬಿಂಗ್ ಇಂಜಿನಿಯರಿಂಗ್ ಮಾಡಿ ಈ ಒಂದು ಚಲನಚಿತ್ರದ ವೈಭವಕ್ಕೆ ಮೆರುಗು ನೀಡಿದ್ದೀರಾ. ಸೊ ವೆಲ್ಕಮ್ ಸರ್. लाय व्हॅलेंटीन 5.1 DTS मिक्सिंग हाणे सांभाळलेले आसा. अमर सगळ्या पिंतुरांत जर तर तुमच्या आंगाचे लो उबे करता जाल्यार तांचे ड्रोन शॉट्स अमर वेगस. आमचे सर प्रदर्शना भारत सिनेमात असलेले पण या सभासालाची या भारत सिनेमाचे सगळे मॅनेजमेंट जावन आसा. मनेस अविल डिक्रूज जर तर मॅनेजर सर इल्ले देखण फुडें येजय म्हणून विनंती आसा आनी आमचो गौरव स्वीकार करी जाय. प्रितुमा ल्हान ल्हान कार्यनिर्वहण करून आमचे थोडे बायट्स कान गेल्ले आसा. वेनेसा मोरस आलिपादे देव बरें करूं. हो अवकाश जावन आसा वेदीर असलेल्या मनेस्तांनी आपलो धाकटुलो संदेश दिवच्याक. पयलो हांव मायक हस्तांतर करता लुवी बाबाक. वेदीर आसच्या म्हज्या सहमित्रांक आनी म्हज्या मोगाच्या इश्टांक आनी इश्टिणींक देव बरी सांज दिवं. पयल्यान पयलें हांव निर्मापक नासतना पिक्चर निर्माण केल्ल्या नेल्लू पेरमन्नूर आनी ताच्या सर्व कॉमेडी कंपनी टिमाक शाबासी उसारता. देव बरें करूं म्हणटा आनी उल्हास पटयता. कोंकणी फिल्म काडचें तितलें सुलभाचें न्ही कित्याक म्हाका इल्लीशी तातूंत माहीत आसा. पयल्यान पयलें कोंकणी उलोवपी या कोंकणी पळोवपी लोक मस्तू उणे. तांतल्या तातूंत जर तर थोड्यांनी एका धर्माच्या मनशांनी जर तर पिक्चर काडलें बोलये धर्मान दुसऱ्या धर्माचे पळयनात. एका वर्गाच्यांनी फिल्म काडल्यार आनेका वर्गाचे पळयनात. एका प्रदेशाच्यांनी काडल्यार आनेका प्रदेशाचे पळयनात. एका राज्याचे काडल्यार आनेका राज्याचे पळयनात. तशें म्हणटाना पळोवपी इतले उणें आसतना हें फिल्म कमर्शियली या वेव्हारीक रितीन चलना जाल्यार हें पुरा हाचे विशयान फिकीर करनासतना फकत कोंकणीच्या मोगान ह्या नेल्लू आनी ताच्या टिमान हें फिल्म काडलां म्हूण दर कळटा. त्या खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. वडोल सांगलां चड उलोवंक ना म्हणून देखून हांव वस्त उलोवंक आशिल्लें पूण हांव आज इतल्यार रावयतां आनी तुमकां सर्वांकी उपकार मागता.
तुम्ही आज फिल्माक आयल्यात कोंकणी लोकांनी हर एकल्यानी हे फिल्म पळयचे फिल्म पळोवन ह्या फिल्म कोणे निर्मापन केला तांकां फिल्माच्या कलाकारांक डायरेक्टरांक आनी इतर एका उतरान सांगतले ह्या फिल्म इंडस्ट्रीक तुम्ही सहकार दिवन कोंकणी एका उंचल्या पावंड्या पावंच्यात तुमचोय सहकार आशेवन म्हणजे 2 उतरां आखेर करता समेस्तांक बरें जावं देव बरें देव बरें करूं लुवी पिंत बापान अपूर्बायची उतरां आनी संदेश हांगासर दिलेलो आसा PUCL रॉड्रिगस आपलो मोठो संदेश दिवच्याक उलो आसा देव बरी सांज मोगाच्यानो अपूर्बायचें पिंतूर आज मनीस नेल्लू पेरमानूर हाचे तावन आज प्रिमियर शो ह्या जाग्यार जातेस आमकां वाटतो संतोष सुमार 2 वर्सां आदीं मनीस जिओ अग्रार आनी नेल्लू पेरमानूर म्हणजे थंय आयिल्ले माय डियर फादर हे फिल्म काडटा म्हणून ताणें सांगलें तो हांवें चिंतलें एक धार्मीक फिल्म कोणना म्हणून आतां बरा युट्यूबार येता माय डियर फादर्स माय डियर धार्मीक फादर्स आनी लायक फादर्स आनी धार्मीक मदर्स आनी लायक मदर्स लायक सिस्टर्स धार्मीक सिस्टर्स पुरो आसात ब्रदर्स सिस्टर्स सांगाता मेळून आज आमी नेल्लू पेरमुरान आणे काडलेल्या पिंतुराक चवळ पाठिंबो दिवच्याक आनी ताका सपोर्ट करच्याक आनी बरें मागच्याक हांवें सांगचें इतलेंच सर्व उलोवंक अवकाश ना तरी आज फिल्म पळोवंक म्हळ्यार नेल्लून काडलेलें फिल्म आमी पाठिंबो दिवच्याक जैत मागच्याक आनी की तुवें कोंकणींत दिवची ही एक सेवा कोंकणी पिंतूर काडून ह्या आमच्या कोंकणी भाशेक आनी की तुवें वयर हाडूंक जाय आनी आमकां सर्वांक पळोवंक बसो भाग तुवें फावो करूंक जाय खंडीत येदोळ आमी आनी आमच्या लुयाबान सांगलें जायतो लोक उणें पळोवंक आसा म्हूण पूण पाठिंबो दिवचो कोंकणी लोक जायतो आसा कित्याक म्हळ्यार आमी कोंकणी चलनचित्र न्ही कोंकणी नाटक प्रदर्शन करून इगोर्जो इस्कालां बांदले जायते दाखले आसात देखून आज कोंकणी कलाकारांक कोंकणी वयर हाडच्या कोंकणी समाज तयार आसा म्हूण सांगूंक आनी सर्वांनी पाठिंबो दिवंक जाय आनी सर्वांनी हें फिल्म पळोवन मनोरंजन जावंक जाय म्हूण सांगून ह्या अवकाशाक देव बरें म्हूण सांगून हांव सगळ्यांक बरें मागता हें कितें आज कलाकारांक फिल्म काडलेल्याक तांकां फाटीं दिल्ल्यांक सर्वांक बरें मागता देव बरें करूं देव बरें करूं दोगांय मनीस त्यांनी सांगलें कोंकणीच्या मोगान हांगासर फिल्म काडला म्हणून पूण नेल्लून सांगचें एक उतर आसा कोंकणीच्या मोगान हांवें पिंतूर काडूं ना जर तर तुमी कोंकणी उलयतले आनी पिंतूर पळयलें जाल्यार पिंतुराक आनी कोंकणीक तुमी दिवचो गौरव आनी मान म्हणून ह्या उतरां बराबर आमी थँक्यू आनी बेसांव आशेत हांव येजाक बापा तावन मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक हांव बरी सांज मागता आज आमकां व्हरतो संतोष म्हाका नेल्लोन पयले बडी आपयल्लें पूण त्या दीस येवंक जावना आज अशेंच आयलो पूण तुमी सर्वांनी म्हाका पळयलो हांगासर आनी आपयलो हांवें पयलें माय डियर फादर म्हणटना धार्मीक विशयान म्हणून चिंतिल्लें पूण हांगा मागीर कळ्ळें म्हाका हे लायक फादर्स आनी सकडी सांगता आसोन हे एक बरें पिंतर मांडून हाडला म्हणून व्हरतो संतोष पयल्यान पयलें नेल्लूक आनी ताच्या सगळ्या टिमाक अभिनंदन पळयता आनी सगळ्यांनी आमी कड्याळकरांनी उडपीच्यांनी कोंकणी उलोवच्यांनी हे कोंकणी पिंतूर पळयचें आनी ताका प्रोत्साहन दिवचें म्हणून सांगून म्हजी 2 उतरां अखेर करता देव बरें करूं सगळ्यांकी देवाची आशिर्वाद निमाणे मोगाचेनो पिंतूर क्रेडिट्स येताना उठोवन वचनाकात कित्याक म्हळ्यार पिंतूर असो निमाणो सोबदी भोव गरजेचो पिंतूर पळयल्या उपरांत तुमकां सुमेस्तांक उलोवंक अवकाश आसा तुमचें फीडबॅक दया करून आमकां दिया लोकांक सांगा आनी पिंतुरांत बरेंपण आसा जाल्यार सगळ्यांक गाजया आनी कांय तरी उणेंपण आसा जाल्यार आमच्या कानांत खंडीत येवन सांग देव बरें करूं ಒಂದು ಲೆಟರ್ ಸಿಕ್ಕಿದೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಮೈ ಡಿಯರ್ ಫಾದರ್ ಅಂತ ಬರೆದಿದ್ದಾರೆ ಈಗ ಈ ಫಾದರ್ ಯಾರು